जेरेमियास 8वो आविसूर. तो काळ पावतोस उलयता तो सर्वेस्पोर जुदाच्या राजाची हाडां, तांच्या कुंवरांची हाडां, यादनिकांची हाडां, प्रवाद्यांची हाडां आनी जेरुजाल्यांत रावतल्यांची हाडां तांच्या समाधींतली भायर काडटली. आनी ही हाडां सुर्या, चोंद्रिमा आनी मळबाच्या सगळ्या नखेत्रां मुखार पाटलावन दवरतली, कित्याक तांचो तांणी मोग केलो, तांची सेवा केली आनी तांचे फाटल्यान वचून तांची बूद घेतली आनी तांची पुजा केली. आनी ही हाडां जमा करून उरची नात, पूण सारें जाल्ले भाशेन जमनीर पाटलायलोली उरतली. ज्या ज्या गांवांनी हांवें ह्या लोकांक धांवडायलो त्या त्या गांवांनी हे खोटे पिणकेंतली जिवीं उरल्यांत तांकां जिविताचे सुवातेर मरण ओदीक बरें दिसतलें. उलयता तो सर्वेस्पोर. धमकावण्यो विलाप बूद इस्रायलाची विकोटाय. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तांकां सांग, कोणूय भुंय पडत जाल्यार तो नव्यान उठूंक शकना. कोणूय वाट चुकत जाल्यार ताच्यान परतून येवंक जायना. कित्याक म्हूण हो लोक अविस्वासी जावनूच रावता. कित्याक म्हूण जेरुजालेम आपलें अविस्वासीपण सोडीच ना. ती फसवणेक चिकटून रावल्यांत. ती आनीक परतून येवंक कबूल नात. हांवें तांकां चीत दिवन आयकली, पूण ती सत्य उलयनात. कोणूच आपली विकोटायेची खोंत धरिना. वयल्यान अशें सांगतात, कितें वायट केलें हांवें? जसो घोडो लढायेंत धांव घेता तशीं तीं सगळीं आपआपली वाट धरतात. मळबावेली बोळार आपलो युक्त वेळ जाणा तशेंच कवडो, शेरूक आनी केंसार आपआपल्या देशांतरांचो वेळ सांबाळतात. पूण म्हजी पोरजा सर्वेस्पराचे कायदे वळखना. यादनीक शिकयतात ती खोटी सुमूर्त. आमी जाणार आनी सर्वेस्पराची सुमूर्त आमचे लागीं आसा अशें तुमच्यान कशें म्हणयेत? पळयात आपले फुटकिरे लेखकांनी कशी म्हूण खोटी केल्या. पंडीत लोजेक पडल्यात, आकांतल्यात आनी सांपडल्यात. पळयात सर्वेस्पराच्या उतराक तांणी पाठ केल्या. तांचे जानवायेक कसलें मोल आसा? आदी दिल्ली धमकावणी. ह्या पासत तांच्या पोतिनीक हांव दुसऱ्या दादल्यांच्या हातांत घालतलों. तांची शेतां नव्या धोनयांक दितलों. कित्याक सगळीं ल्हानां तशीं व्हडां आपल्याच फायद्याक वावुरतात. प्रवादी आनी यादनीक परी सगळे फटींगपणाचो धंदो करतात. शांती नासतनाच शांती शांती म्हणून खरो हुस्को नासतना म्हजे पोरजेचे गाय बांदतात. आपल्या खोट्या कर्तुबांची तांकां लज दिसूंक जाय आसली, पूण ना, तांकां कदींच लज दिसली ना.
तांणी लॉज भाजून खेल्या ह्या पासत जशें दुसरी मरून पडटात तशींच ही पडटली. तांकां खास्त लावूंक येतलो तेन्ना तांकां हांव खाला शेवटून उडयतलो, उलयता तो सर्वेस्पूर. जुदाचे दाखवेलीक धमकावणी. हांव तांचो सारकोच नाश करतलो, उलयता तो सर्वेस्पूर. दाखवेलीक आनीक दाखो आसच्यो अंजिराच्या झाडाक आनीक अंजिरां आसची नात. फकत बावलोलीं सुकलोलीं पानां तांकां पांयां तोडा मोस्तूंक म्हाका एक पोरजा मेळ्ळ्या. आनी कित्याक म्हूण आमी अजून बसून रावता? झुजाक तयार जायात. दुर्गां कोटांनी बांदलेल्या नगरांनी भितर सरुया आनी थंयसर मरुया, कारण सर्वेस्परा आमच्या देवान आमकां विकारें उदक पिवंक दिवन आमकां मरूंक सोडल्यात. कित्याक सर्वेस्पराचेर आमी पाप केलां. आमी शांतीची वाट पळोवन आसल्यां पूण कांय बरें आयलें ना. भलायकेचो काळ येतलो म्हूण रावताल्यां पूण आयलो फकत आखांत. धान प्रांता थावन तांच्या घोड्यांचें फुरफुरणे आयकूंक येता. तांचे आंडेल घोडे मोदान खुरखुरतात तेन्ना आख्खी भूंय कळकळटा. आख्खो देश आनी तातूंत आसा तितलेंय, दर एक नगर आनी तातूंत रावतात तितल्यांकूय गिरासूंक ते येतात. पळयात तुमचे मदें हांव विकारे सोरोप आनी फुरशीं धाडटलो. तांचेर मूत्र चलचें ना आनी तीं तुमकां चापतलीं, उलयता तो सर्वेस्पूर. दुकोळाच्या वेळार जेरामियास विलापता. सांगू नजो तसले दुखींत हांव बुडलेलो आसा. भितरले भितर काळीज म्हजें विरगून वेता. हायक म्हजे पोरजेचे दुवेची बोब सगल्या देशांत पयस पयस आयकूं येता. सियोनांत सर्वेस्पोर आतां रावना काय? तिचो राजा थंयसर आनीक ना काय? कित्याक म्हूण तांणी आपल्या मुर्तींनी आनी मोल नासलेल्या पोरक्या देशांनी म्हाका तिडयलो. पीक सोंपलें, गीम येवन गेलो, पूण आमचें तारण जालें ना. म्हजे पोरजेचे दुवेच्या गायान हांवूय घायाळ जालां. हांव विलाप करतां, भिरांतीन म्हाका वेडो घाला. गिलियादांत मोलोम आनीक ना कितें? थंय वैसपुर्यान ना कितें? म्हजे पोरजेचे दुवेचो गाय कित्याक पेंकोन वचना तर? म्हजे तकलेची कोण तरी एक उदकाची बांय करीत आनी म्हज्या दोळ्यांची एक जोर करीत. अशें म्हजे पोरजेचे दुवेच्या मारलोल्यां खातीर हांव दीस रात रडटलों. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.